मिठागर हे पळयत जाल्यार आख्या गोंयभर खंय खंय मिठागर आसले ते आयज अस्तित्वान ना, म्हणजे ते लोकांनी तर वेवसाय करपाचो सोडलो. पूण एक गर्वाची गोष्ट म्हटल्यार आगरवाड्याचे फार्मर आहात ते अजून पर्यंत हांगासर मीठ काडटात आनी आपले वेवसाय आनी पारंपारीक वेवसाय आहा तो फुडें व्हरतात. आनी ते करता आसतना खूब फावटी विचार येतालो की हांकां खंय तरी सपोर्ट मेळपाक जाय, कित्याक इतलो त्रास इतली मेहनत घेवन तांकां इनकम म्हणटा तो तितलो येयना, तरी पूण तेंच्यांनी पारंपारीक आपली पिढ्यान पिढयो वेवसाय करता म्हणून ते करताले. आनी ताका लागून म्हाका जेन्ना आमी हे लक्षांत घेतले तेन्ना आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान तांकां खंय तरी फायनान्शियल एसिस्टंट मेळपाक जाय म्हणून तांकां एन्युअली 1 लाख रुपया मेळचे अशें तेंच्यांनी ऑलरेडी डिक्लेअर केल्ले आहा आनी ते प्रमाणे तांकां ते मेळटले. ताका लागून हांव धन्यवाद म्हणटा आमचे एंटायर तमाम फार्मर्स आहात मीठ काडटा त्या फार्मर्साच्या वतीन आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की तेंच्यांनी आमच्या ह्या फार्मर्साचे डिफिकल्टीज अंडरस्टँड केले आनी तांकां सपोर्ट केलो. तुमी पळयता आसतले मीठ काडटना कितलो डिफिकल्ट, म्हणजे पावस पडो शकता, उदीक भरो शकता, म्हणजे खुबशे म्हणजे बारीक बारीक सेन्सिटीव इश्यूज आहा तांकां ते फेस करचे पडटा. तेन्ना ते मीठ आमी चिंततात घरा कडेन आमकां इजिली मीठ मेळटा ते, पूण मीठ मेळटा ताका डिफिकल्टी त्रास कितलो काडटात फार्मर्स ते कोणाक खबर ना. खरेंच जर कोणाक कळोंक जाय जाल्यार हांगासर आग्राचेर येवपाचें, कित्याक हांव 2-3दां विजीट केला आनी हांवूय चिंततालो इतले त्रास करून हे मीठ काडटात. सो आमी तांकां खंय तरी सपोर्ट करपाक जाय, त्या प्रमाणे आमी ताका सपोर्ट करीत आसा. आयज आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमच्या गव्हर्मेंटान तांकां आयज सपोर्ट केला, ताका लागून परत एकदां आमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे धन्यवाद म्हणटा. नमस्कार, आमी आयज आग्रार आहा आगरवाड्याचो आनी हांव खरेंच भाई थँक्यू म्हणटा. इतलीं वर्सां ते मीठकार आमचे भाव सगळे इतलीं वर्सां काडटाले, तांकां कोणीच अनुदान तांकां मेळनासलें आनी भाईन तेंची इतली डिफिकल्टी तेंची एसेंब्लीक तेंचे प्रॉब्लम तेंचे सगळे सांगून सॉल्व केले. हांव खरेंच भाईक थँक्यू म्हणटा. नमस्कार सगळ्यांक. आमी सगळे आग्रार आहा सद्या आनी भाई तशेंच आमी एका उल्याचेर आमकां भाई हांगासर येयल्लो आहा. भाईन आमकां खूब हेल्प केल्ली आहा. तशेंच आमचे आगरवाड्या चोपडे BMC. सो आमचो कोणीच क्वेश्चन एसेंब्लीन केन्ना मांडूंक नासलो, तो आमचो भाईन आमचे क्वेश्चन मांडून आमकां एक खंय तरी स्नान दिल्लें आहा, वयर काडलेलें आहा. तशेंच आमचे कितें गव्हर्मेंटान आमकां फंड अलोकेट केल्लो आहा ते सगळ्यांक मेळ्ळले आहा.